आज संवसारीक कॅन्सर दीस। गोमेको थानाच्या कॅन्सराचेर उपचार प्रोटोकॉलात एक नवीन भर पडल्या। जीएमसी 4,20,000 रुपयाचे इंजेक्शन पयले खेपे फुकट दितले। सरकार 15 ते 20 इंजेक्शनां लोकां खातीर फुकट दितले, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगला। लोकां खातीर फुकट उपचार मेळोवन दिवपी गोंय हे पयले राज्य आसा। पळयात पुराय बातमी। फुडल्या 2 वर्सां भितर आनी 1.5 लाख महिला आमी स्क्रीनिंग करपाचो आनी टीम वाडोवपाक हांवें सांगलेलें आसा तांकां। आनी ह्या तरेचे गोष्टी करून घेवपाक आनी रॉश कंपनीक हांव आभार व्यक्त करता की ते आमचे बरोबर एमओयू तेंचो आसा। एमओयू बरोबर हेमोफिलिया पेशंटा खातीर बी आमी वेगळ्या तरेचे इंजेक्शन पूर्ण पयर सांगलेल्या प्रमाणे सगळे 48 जे हेमोफिलिया पेशंटांचे इंजेक्शन ते ट्रिटमेंट जे दिवंक जाय ते योग्य तरेचे ट्रिटमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट आमी आमच्या राज्यान दिता। त्याच बरोबर आमी हे सगळे गोष्टी आयज सांगल्या प्रमाणे तुमकां हो मोनोक्लोनल सबक्युटेनियस इंजेक्शन जे आमी दिवपाचे चालू केल्या खंयच्याच तुमकां हॉस्पिटलान गावचे ना, ते गोवा मेडिकल कॉलेजानच आमी चालू केल्ले आसा। आनी कॅन्सरा खातीर ट्रिटमेंट जर जाय म्हाका दिसता गोवा मेडिकल कॉलेज योग्य इन्स्टिट्यूशनां जे आमी टाटा मेमोरियल बरोबर आमी एमओयू सायन केल्लो आसा। आमचे ओपीडीज बी आमी ते फास्ट ट्रॅक करून आनी फ्रिक्वन्सी वाडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय। प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदता की रॉश आनी गोवा मेडिकलचे असोसिएशन आनी स्ट्रेंथन करपाक आमचो पूर्णपणे प्रयत्न आसतलो। म्हणजे आमच्या गोंयचे जनतेक आनी गोंयचे महिलांक आनी ब्रेस्ट कॅन्सर पेशंटाक सर्वायवल रेट आमी इम्प्रूव करूं शकता, हेच्या खातीर हे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल आमी सुरू केला। हे सरकार तुमच्या खातीर काम करता। आनी आयज जे मेडिसिन्स आमी गोंया मेडिकल कॉलेजान हांव पयलीं मंत्री जेन्ना जाल्लो तेन्ना हांव स्वता तेन्ना म्हाका 16 वर्सां पयलीं 16 काय 17 वर्सां जाली। 17 वर्सां पयलीं आमी फ्री मेडिसिन्स इन गोवा मेडिकल कॉलेज आनी आमी प्लस ओपीडी लेवलाचेर पयलीं आमी मेडिसिन दिताले। तेजे नंतर इन पेशंटाक मागीर ओपीडी लेवल बी आमी फ्री मेडिसिन्स आमी चालू केल्यो। आयज एकूच आमचे हॉस्पिटल आमचे हेल्थ स्टेट आहा जे खंय आमी फ्री मेडिकेशन आमी लोकांक दिता। इवन कोविडाच्या वेळार आमी सगळे गोष्टी आमी फ्री आमी लोकांक दिल्ले, ते बाकीच्या राज्यान ते जावंक ना। A new drug, which is a targeted drug for breast cancer, was used for the first time in a patient in Goa Medical College. So Goa Medical College, as you know, gives treatment completely free of cost to all Goan patients. It has been proven that the success rates are better, the cure rates are better, the chance of disease coming back is lower. So this is an expensive drug, but since Goa government gives free drugs to all patients who are in Goa, this drug will also be given free of cost to those patients who qualify. So patient has to have breast cancer which is HER2 positive, and this injection is given before surgery. So patient, when she is diagnosed, you do this test. If it is positive, we give this injection for a period of few weeks. We see the response, we see that the tumor has shrunk, and then the patient goes for surgery. So by doing this, the surgery is also easier to perform. It is less mutilating for the patients. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार।